Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. म्युन्सिपाल्टीचो payment जावंक ना ही खरी खबर आहा. म्हटल्यार पेमेंट 2 म्हयने जावंक ना. आमी डिसेंबराचो पेमेंट दिल्लो आहा, जानेवारीचो उरला आनी दुसरो म्हयनो म्हटल्यार आतां रोखडोच फेब्रुवारी लागला. पेमेंट उरलो हेचें कारण म्हटल्यार आमकां मेन म्हटल्यार इनकम येवपाचो खूब कमी जाला. कारण आहा तेका इलेक्शन, इलेक्शनाच्या निमतान आमचे जेई, एम ई, आमचे स्टाफ सगळे चडशे जाण इलेक्शन ड्युटेक लागून, इलेक्शनाच्या कामाक लागून बिजी उरले आनी आमकां तेका लागून आमचो जो प्रोसेस आहा इनकम येवपाचो तो मातसो कमी जाला. आमी खूब आमच्या भाशेन ट्राय करता की आमचे जे कामगार आहा तांकां पेमेंट मेळपाक जाय आनी आमी भरपूर ट्राय केला की बाबा तो खंयच्यान तरी ह्या मेळोन तांकां दिवपाक जाय. कारण सगळे जाण काम करता, काम करता की म्हयन्याच्या एंडाक ना बिगनींगेक तांकां पेमेंट मेळपाक जाय. आमी ताका लागून आमी एक हें केला, बँके कडेन एक प्रपोजल घातलेलो आहा तो हेका लागून, पेमेंटाक लागून. तो प्रपोजल पास जाल्या उपरांत आमी जानेवारी फेब्रुवारी दोनूय म्हयन्याचो पेमेंट एक फावटीन दिवपाक शकता. आनी ते आमी एप्रुवलाक लागून डी एम ए कडेन धाडला, डी एम ए कडेन धाडलेला. डी एम एचे एप्रुवल मेळ्ळ्या उपरांत रोखडेच बँकेचे बँकेक दिल्या उपरांत ते दिवपाक रेडी आहा आमकां. ते दिल्या उपरांत आमी पेमेंट इशू करतले.